थर्ड आस्पेक्ट आसा आम आदमी पार्टी आमी पळयला की तुमी कितेंय करा आमचें चलता अशें आम आदमी पार्टी आज तर सेकंड लिस्टूय काडिल्ले आसा तांणी फाटले फावटी इफ आय एम नॉट रॉंग 14 आनी आज कितें 5-6 जाण केला म्हणजे एक 20 कॉन्स्टिट्युएन्सी कॅम्पेनिंग चल्ला तांगेलें तुमी कितेंय करा म्हणजे हे आसा पळय दोळो म्हणटा पळय पक्षाचो म्हाका दिसता की आम आदमी पार्टीचें जे इलेक्शन हें राजकारण हें नॅशनल पर्स्पेक्टिवांतल्यानच चलता तें ग्रावंड हें पळयना लोकल जे कंडिशन आसा न्ही ताचे कडेन तांचें खूब लक्ष आसा अशें म्हाका दिसना पण तें जर आशिल्लें जाल्यार खंय तरी पार्टी आतां मेरेन आपल्या म्हणजे कितें म्हणटा ताका टॉप गियरांत वचपाक जाय आशिल्लें आतां मेरेन कारण दीस खूब कमी उरल्या पूण तें कशें हें कितें करता तें पळोवया भाजप कितें करता तें पळोवया कॅम्पेन सुरू जाल्या पूण कशें खंय तशी हें जायना न्ही दिसना फाल्यां हांवें सुरवातीक एक हें केल्लो कांय दिसां पयलीं एक मुद्दो हें केल्लो उपस्थित केल्लो की हे जर 3 पार्ट्यो जर अपोजिशन म्हणून एकठांय आयल्यो आनी ते सायडीन BJP हो स्ट्रॉंग अपोजिशन जाल्यार आम आदमी पार्टीचे ओवरऑल सिच्युएशन जें आमकां खबर आसा हांगा ग्रावंड लेवल कितें आसा ते तांचो फोर्स म्हणा किंवा आनी कितें आसा ते खंय आसतले हो एक विशय आसा म्हणून हांव म्हणटा ते नॅशनल हातून आमी बाबा एकला चलो रे अशें आमी वतले आनी आमचें अस्तित्व आमी सिद्ध करतले पूण गोंयांत एकला चलो हें धोरण खुबशें सक्सेसफूल जावपाक तशें कठीण आसा इलेक्शनां एक्झॅक्ट कितें जातलें एक्च्युअल तें आमी नकळो पूण सद्याच्या परिस्थितीन तशें एकला चलो नॅशनल पर्स्पेक्टीव घेवन हांगा ह्या इलेक्शनां एटलिस्ट झडपीच्या इज व्हेरी डिफिकल्ट. तुम्ही पळयतात GNH.